शुभम येवकार तुका तुझी फिल्म फेस्टिवलाक आसा म्हणून आयकलां खंयची खंयची फिल्म्स आसा आनी तुवें कितें रोल केला सांगपाक शकता? सो आमोरी जे फिल्म आसा दिनेश भोसले सरांचे केला आनी शुबट कुट्टू हांणी ते प्रोड्यूस केला तातूंत म्हाका एक बारीकसो रोल आसा बट बरो प्रॉमिनंट रोल आसा तातूंत जो एंटागोनिस्ट आसा ताजो एक यंगर वर्जन आसा जो आसा तो रोल केला मातसो विलन किंवा एंटागोनिस्ट म्हणपाक शकता आमी ताका सो तो म्हाजे खातीर खूब सुंदर असो एक्सपिरियन्स आशिल्लो आमोरीचो दिनेश सरा कडल्यान शिकपा मेळ्ळें सगळ्या क्रुवा कडल्यान म्हाका शिकपा मेळ्ळें सगळे सपोर्टीव आशिल्ले प्लस ताजे नंतर बडे अब्बू ह्या फिल्मान हांवें काम केला जो रायटर आसा किशोर अर्जून त्या फिल्माक किशोर अर्जून म्हजो फ्रेंडूच म्हणपाक जाता आनी ताणें म्हाका जेन्ना आपयलें तेन्ना त्या टिमी बरोबर काम केलें व्हेरी सपोर्टीव टीम आनी ताजें सगळें लिडरशीप खूब स्ट्रेटेजीक आसता बरें प्लॅन्ड आसता म्हणटकीर सगळें स्मूथली तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो ताकाय एवॉर्ड मेळ्ळो प्लस आमोरीकूय एवॉर्ड मेळ्ळो ताजे नंतर आमी ग्लोरी मुवी जे आसा जे गोंयचे फर्स्ट स्पोर्ट्स फिल्म जे आसा तें केलें तातूंत म्हजो एक रोल आसा बरो प्रॉमिनंट आनी तो कॉमेडी आसा सो हांव सगळे गोंयकारांक मुजरत आपुणूय सांगता घालता की तांच्यांनी येवचें फाल्यां जी डेट आसा 16 ऑगस्ट मुद्दम हांगा आयनॉक्सान येवचें आनी तांच्यांनी तें मुवी पळोवचें ताजे नंतर जुजे आसा जाका वेगवेगळी इनामां आनी वेगवेगळे एवॉर्ड्स फावो जाल्यात आनी शेवटच्या दिसाक 17 तारखेक एक सुंदर अशें मेलोडीक पोएटीक एक शॉर्ट फिल्म आसा ताचें नांव आसा कुपांचो दर्यो तातूंत म्हजें लीड रोल आसा आनी रावी किशोर हे लेडी एक्टर आसा तशेंच तें प्रोड्यूस केला किशोर अर्जून हाणेंच तें इतलें सुंदर आसा जे शॉर्ट फिल्म आसा ताचे डायरेक्टर आसा हिमांशू सिंग तें सगळ्यांनी मुजरत येवन पळोवचें अशें हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक आनी ही म्हजी जर्नी आसा एज एन एक्टर म्हजें नांव उगम जांबावलीकर हांवें गोंयांत काम केलां एज अ थिएटर प्रॅक्टिशनर सिंगर आनी फिल्म एक्टर सो ही जी जर्नी आसा ती खूब सुंदर आसा हांव 5 फिल्माचो एक भाग आसा तो म्हाका मनाक एक खूब म्हणजे खुशी अशी म्हाका फील जाता आनी हो जो उपक्रम आतां गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवलचेर चालू आसा हो उपक्रम एक सुंदर उपक्रम आसा आनी गोंयच्या सगळ्या आर्टिस्टांक एक होपफूल अशी एक माची आसा सो फुडें कोणाकूय जर एन्थुजियास्ट आसा किंवा कोणाकूय सिनेमा करपाचो आसा तांच्यांनी फुडें पळोवपाक एक तांकां विजन मेळपाक शकता हांगा सो इतलेंच सांगून हांव थँक्यू म्हणटा येसशीक आनी तुकाय बी चेतना थँक्स ओके थँक्यू